वाळपय नगरपालिकेचें नगराध्यक्षपद रिकामी आसलें. वाळपयचो नगराध्यक्ष कोण आसचो हाचे खातीर शुक्रारा वाळपय नगराध्यक्षपदा खातीर वेंचणूक जाली. अख्तर अली शेखाची वाळपयचो नगराध्यक्ष म्हूण वेंचला. सत्तरीचो उपजिल्लोधिकारी विवेक एच बी वेंचणूक अधिकारी म्हूण काम पळयलें. वाळपयन जायतीं उदरगतीचीं कामां जाल्यांत. हांव पयलें म्हत्व वाळपय शार नितळ दवरपा खातीर दितलो, अशें नवो नगराध्यक्ष शेखान सांगलें. म्हज्यान सगळ्यात पयलीं आसा आमची आनी स्वच्छता आसा पळय, city, Valpoi city has to be clean. Last year it was in third place. This year with the cooperation of the municipal council, तुमचे सगळ्यांचे आनी सगळे नागरिकाचे सगळे कॉर्पोरेशनान I try to bring it on number 1. म्हाजे मेन हें आसा तें आमी स्वच्छता आसा तें आमी बाळगूंक जाय आनी आमची सिटी क्लीन दवरूंक जाय. आमी क्लीन रावले सगळे बाकीचें वातावरण सगळें क्लीन जातलें आनी शक्य ते आमी सगळे बाकीचे जे डेव्हलपमेंट आसा जे आमचे कावन्सिलान आमी डेव्हलपमेंट कितें गावलां ते आमी तशेंच फुडें व्हरून तेजे फुडें आनी उरला ते प्रकल्प हांव हातीन घेवन सगळे बेगीन जास्तीत जास्त बेगीन पूर्ण करतलो. आनी हेका लागून आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हेंचो आमकां फूल सपोर्ट आसा आनी तेचे सहकार्यान आमचे जाते ते प्रकल्प चालू करतलो आनी बारीक बारीक जे म्युनिसिपल कावन्सिलचे आसा with the help of councillor आनी सपोर्ट ऑफ the staff आनी कावन्सिलराचे बारीकशे ते आमी हांगा करतले आनी मोठे आसा ते गव्हर्मेंटचे आमचे हेल्थ मिनिस्टर सपोर्टान आमी सगळे बाकीचे फुडें हेचे करून घेतले.